मॉर्निंग। आज हांव चटणी करतलें डोस्याक लागून म्हणून हांवें इल्ली सोय घेतिल्ली आसा। तातूंत इल्लें आमटाण घालप, वाट्टना इल्लेंशें जिरें, इल्लो ओंव आनी चण्याची दाळ भाजून घेतल्या। एक मिरसांग, अर्दी मिरसांग घेवप, इल्ल्यो लसणीचे 2-3 बोयो घेवप, आल्याचो तुकडो घेवप आनी इल्लें मीठ घालप आनी इल्लीशी साकर घालप आनी कोथमीर घालप आनी हें सगळें वांटून घेवप। मागीर चटणीक फोडणी दितली जाल्यार हिंग, जिरें जरासं, जिरें आनी इल्ली सासवां आनी एक सुकी मिरसांग फोडणीक घालप। करीपत्ता आसा जाल्यार करीपत्ताय बी घालपाचो आनी ही चटणी बरी लागता। तर पयलीं हें सगळें वांटून घेता। वांटून घेतिल्ली आसा। आतां हांव फोडणां दिता चटणीक। आतां हे चटणीक फोडणी पळय, करीपत्तो, इल्ली सासवां, इल्लें जिरें, इल्लें हिंग आनी हिरवी मिरसांग, ही आतां चटणी अशी जाली। ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया। थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ।